प्रितीच्या भावभिणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार, आयचे शुभवर्तमान जावन आसा जुमाचो 15वो आविस्वर वड 1 ते 8 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 15 वर्सीस 1 to 8. आनी आतां आमी पयलें देवाचे उतर आयकुया. हांव खरी दा वेळ आनी म्हजो बाप उलवाडी. म्हजे सोवे रिगलोलो ना जावन फळां दिना तो दर एक फाटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दर एक फाटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो भेंडा. हांव तुमच्या लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं तुवें न्हिदूंक जाय. म्हजे सोवे रिगून रावान आनी हांवूय तुमचे सोवे रिगून. जशें एक फाटो दाक वेळी रिगून रावल्या शिवाय ताच्यान आपणाचेच वस्तूंनी फळां दिवंक जायना, तशेंच तुमी म्हजे सोवे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जाय. हांव दाक वेळ तुमी जी कोण म्हजे सोवे रिगून रावता आनी तांचे सोवे हांव रिगून रावता ही सुवा फळां कित्याक म्हजे विरेत तुमच्या आयज करून म्हजे सोवे रिगून रावना ती एका कातरून उडयल्ल्या फुट्या आसता. असले फांटे समा करतात आनी उज्यांत उडयतात. तुमी म्हजे सोवे रिगून रावचे आनी म्हजी उतरां तुमचे सोवे रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय ते म्हाका आनी तुमकां तुमी सुबा फळां दिवची आनी म्हजे शीस तुमी जावचे हातूंत म्हज्या बापा वैभव. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचे शुभवर्तमान जावन आसा जेजू खोरी दाखवेल. आनी आयज जेजू ह्या शुभवर्तमान म्हणटा तो म्हणटा हांव खोरी दाखवेल आनी आमी सोगलीं जो ताजेर भावार्थ धरतात आमी जावन आसा फांटे. आनी भाव भयणीनो, आमी आमी आमच्या आमच्या गार्डनांत वचत जाल्या आमी जे आमी आमच्या झाडांक घालतात थंयसर आमी पळयत जाल्या एका झाडाक सदांच फांटे आसतात आनी ते फांटे त्या फांट्यांचेर आमकां फळां मेळटात. समजा आंब्याचें झाड आसा, आंब्याच्या झाडांच्या फांट्यांचेर आमकां आंबे मेळटात आनी आमी पळयता की ह्या फांट्याचेर खूब आंबे पडल्यात, त्या फांट्याचेर चड आंबे जांगनात आनी आमी पळयता की जे फांटे आंबे दिनात ते आमी कातून उडयता आनी जे फांटे चड आंबे दितात तांकां सगळें आमी भेंदोर आहा ती सगळें जें बरें ना तें काडून उडयता आनी तें झाड आतां ते फांटे आतां आजुनूय फळां दिता. आनी आयज भाव भयणीनो, आयच्या शुभवर्तमानान जेजू म्हणटा तो जावन आसा एक बरी दाखवेल आनी आमी जावन आसा फांटे. ज्या भाशेन हे फांटे आपले सगळें जे जाय तें जेवण जाय तें त्या त्या झाडा कडसून घेतात, कित्याक झाड ते सगळें जमनींतल्यान ओडून हाडटा आनी आतां फांट्यांक दिता. तेच भाशेन जेन्ना आमी फांटे जाता जेजू दाखवेल जाता आमी जेजू कडेन रिगून रावता आतां जेजूचें सगळें बरें तें आमी आमकां घडून येता आमच्या जिवितान आनी आमच्या फळां दिवंक जाता. कसलीं फळां भाव भयणीनो, आमी खरेंच क्रिस्तांव जाल्यार आमी भावार्थी जाल्यार आमी कसलीं फळां दिवंक जाय? आमी दिवंक जाय देवा जाल्लीं फळां, मोगाचीं, काकुतीचीं, दोहेळेचीं. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना हीं फळां आमी दिता तेन्ना की आमी खरेंच जेजू भाशेन जाता आनी आतां जेजू भाशेन जावन आमी आतां हो जेजू जो आमचे भितर आहा तो आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावता. ना तर भाव भयणीनो, आमच्यान म्हणूंक जाता की आमी खरेंच जेजूचे पाटलावदार. पूण ह्या संवसाराक कोय कोवतलें? संवसाराचो लोक को जेजू कडेन येतलो? संवसाराच्या लोकांक जेजू जेजूच्या राज्यान भितर सरोंक जाय जाता ती कोय येतली? आमी फकत शर्मांव दिवन आमी इगोर्जेन वचोन शर्मांव आयकून आमी क्रिस्त जेजू भाशेन जातली? कितलीं जाणां आमी देवाचें उतर सदां आयकता, कितले शर्मांव आयकता, कितले रितीराक वेता, कितले कितले भासाभास कोत्ता
आमी जेजू भाषेन जाता काय पूण जेन्ना आमी जेजूच्या उतरान रिगून रावता पवित्रात्म्या उदेशी आतां आमकां सगळें देवाचें फावो जाता आमचें जिवीत भितरल्यान बदलता आमच्या मनाची नोडसणी जाता पवित्रात्म्या उदेशी आमचें काळीज जें जेजू बरोबर आसा तें आतां आमकां सगळें बरेंपण दिता आनी आतां आमची चाल आमची उलोवप आमचें चिंतप आमच्यो कोन्न्यो सगळें बदलता आनी आतां आमी जेजू भाशेन आमचें जिवीत सारता आनी भाव भयणीनो जेन्ना आमी जेजू भाशेन सारता आमकां व्हडलो शर्माव दिवपाची गरज ना आमकां कांयच करपाची गरज ना आमची देख आनी आमची चाल आनी आमचें उलोवप आनी आमच्यो कोन्न्यो ह्या संवसाराक दाखयतलें खंय आमी खरेंच जेजूचे पाटलावदार म्हणून आनी जेन्ना आमी तें हें बरेंपण आमी दाखयतले हांव तेन्ना लोक आमकां पळोवन जेजूच्या राज्यान भितर सरतलो आयज भाव भयणीनो जीं फळां जेजू म्हणटा आमी दिवंक जाय तीं जावन आसा फळां देवाचीं जावन बरीं फळां तेज्या फुड्यान आठवी वडीन जेजू कितें म्हणटा तुमी सुबाम फळां दिवची आनी म्हजे शिस्त तुमी जावचे हातूनच म्हज्या बापाक महिमा मेळटा आमच्या सोरींच्या बापाक महिमा कशी मेळटली जेन्ना आमी खरें शिस्त जातले आमी शिस्त खंय जातले जेन्ना आमी सुबाम फळां दितले हांव भाव भयणी सुबाम फळां म्हणजे कितें आमी खूब वावर कोत्तेले काय इगोरचेर वेतलें हांव हांकां जेवण दितलें हांव तांकां खाण दितलें हांव लोकांक कपडे दितलें हांव आमच्या आमी तांकां कांतार कोत्तेलें हांव आमी बांग साफ कोत्तेलें हांव आमी व्हडली इगोरज मानतलें हांव हें जावन आसा सुबाम फळां ना भाव भयणी हें सगळें संवसाराचें निसणटन जातलें जेन्ना जेजू येतलो पूण आमचो आत्मो आमची कूड सामकी पुसतली ह्या संवसारान आमी सोडून वेतले हांव कूड आमची पूण आमचे आत्मो आनी आमचें मन सासणाच्या सासणांक जियेतलें देखून भाव भयण हीं जीं शुभाम फळां आमी दिवची जाय दिवंक जाय तीं जावन आसा हो जेजू जो आमचे भितर आहा आमचें मन आमचें काळी जें बदलना पवित्रात्म्या उदेशी आनी आमचें बदलप जावन आमी आतां हें दुसऱ्या लोकांक हें हो जेजू दिता हांव तांचे मनां तांचे काळी साफ करून तांकां हें आमंत्रण दिवन जेजूच्या राजान तो आमकां सगळ्यांक गरज ही सुबाम फळां दिवपाक आमचे जेजूचे शिस्त जावपाक आनी ह्या वरवीं आमच्या सुरीच्या बाबाक महिमा हाडपाक हे आमी आमच्या मनान दवरुया आयज आमी उतरान रिगून रावया जे भाशेन एक फांटे आपल्या त्या दाखवले कडेन रिगून रावतात आमी जेजूच्या उतरान चिपकून रावया हें उतर आमच्या दिसपट्याच्या जिवितान पाडूया पवित्रात्म्या उदेशी आमच्या मनाची नोडसणी करून आनी खरेंच ही सुबाम फळां दिवन आमी एक क्रिस्ती जिवीत जिवन दुसऱ्यांक जेजू दिवपाक आयसान आमी वावरुया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक आमच्या सुरवणदारा जेजूची कृपा आमच्या सुरगीच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.